आम्ही खणींचेर निंबून आसात. रिणां काडून कुटुंबाचें पोट भरतात. पूण हायकोर्टान निर्बंध घातल्या उपरांत 2 ते 3च ट्रिपी जावपाक लागल्यात. तेतून भागना. निदान 8 ट्रिपी तरी जावपाक जाय. तशें जालें जाल्यार अर्थीक आदार मेळूं येता. पिळगांव दिवचलचे ट्रक वेवसायीक आनी तांच्या फामिलींनी उदफरके मांडले. पिळगांव दिवचले वेदांताची खण माल येरादारी चालू आसली. धुल्ल, आवाज प्रदूषण आणि शेतांच्या प्रश्नावेल्यान थळावे शेतकार आणि कंपनीच्या आदल्या कामगारांनी खण माल येरादारेक गांवांतल्यान विरोध केलो. ट्रकवाल्यांनी 3री शिफ्ट सुरू केली, जी एसओपीत बसनासली. थळावे कोर्टात गेले, तांकां थाकाय मेळ्ळी. पूण त्या उपरांत ट्रकवाल्यांनी मिडिया मुखार येवन आपलें दुख्ख मांडलें. पळयात तांची बाजू. मायन आमची बंद आसली आनी आनी ट्रक बंद आसल्या कारणान आमचे कशे हाल जाले पळय ते आमकांच खबर आहा. भुरग्यां खातीर आमी कशे त्रास काडले. इतकी वर्सां जालीं आनी आतां खंय तरी आशेचो एक किरण कशें दिसलेलें की मायनी चालू जाले अशें. पूण आतां हे अचानक अशें बंद पडटा जावं कितें जाता आमकां कांयच फुडें आतां कितें आमचें भविश्य कितें जातलें हें आमकां कांयच कळना. आतां सरकारान कितें तरी आमच्या पोटापाणयाचो विचार करचो. इतके त्रास काडले दिना आमकां घरा आमची वस्ती काय हातीन गळ्यान नासले कांयच आमचे कडेन कांयच ना. प्रत्येक जाग्यार आमची लोनां आसा. आमी खंयच्यान उबी करपाची ती. हे मातशें सरकारान आमचें कितें तरी चिंतचें पोटापाणयाचें आमच्या भुरग्यांचें. इतकेच आमची रिक्वेस्ट आहा कितें तरी करा आमचे खातीर. आतां 2 ट्रिपी मेळटा कितें जाता आमचें कांयच जायना. तुमचो ट्रक खंय चलता? हांव मायनिंग करता आनी डायरेक्टूच चलता न्हू 8 आमकां जाय काम. तो अडचण कित्याक? अडचण आमकां काम ना म्हणून आमकां अडचण जाता न्हू. तेच 2 ट्रिपी अडचण आनी 3 ट्रिपीन कितें जाता आमचें? कितके ट्रिपी जाता? 2 जाता जाल्यार 3 जाता. इतलेंच 3 गॅरंटी ना. 2 जाता. 2 ट्रिपी करतले कितें आमी? तुमचें म्हणणें कित्याक? आमचें म्हटल्यार आमकां काम जाय. आमकां ट्रिपी जाय. वराचे कितले आहा ते ट्रिपी दिवचे? 12 वर्सां जालीं मायन बंद आहा आनी बंद आसल्या कारणान आमी खूब त्रास सोंसले. रिणां आहा आमची, बायलांची वस्ती आमी घाण दवरलेली आसा आनी त्यो सोडून हाडपा खातीर मायन चालू जावंक आनी चलोंक जाय बरे भशेन. हे 2 ट्रिपीन आनी 3 ट्रिपीन आमच्यो वस्तू येवच्यो ना. आतां आमी ड्रायव्हराक पेमेंट 20,000 30,000 ड्रायव्हराक पेमेंट दिता आनी पेमेंट आमकां येता 2-3 ट्रिपीन 40,000 50,000. 10,000 आमी कशें पोट चलोवपाचें आनी कितें करपाचें तें तुमी सांगपाचें. हांव फक्त गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता आमच्यो ज्यो ट्रिपी वराक 127 का कितें आसा पळय त्यो आमकां दिवच्यो आनी आमकां एक 8 शिफ्टीक ट्रिपी जावंक जाय. तरच आमचे कितें वस्तू घाण दवरल्या कितें दवरल्या ते आमच्यो आमकां हाडपाक मेळटल्यो आनी बायलांच्या रिणांचो आमी मुक्त जातले अशें म्हणूं येता. कित्याक आमच्या मनान लोकांक त्रास करपाचो ना. हाज्या पयलीं आमच्यो गाडयो 2 शिफ्टींनी बरे भशेन चलतले. आमकां वेवस्थीत ट्रिपी मेळटाल्यो आनी सेफ्टी प्रिकॉशन घेवन आमी चलयताले गाडयो. कंपनीन आमकां सगळे सेफ्टी किट सगळे दिला. कंपनी वयता ते कामां आमकां सपोर्ट करता. रस्ते म्हणशीत रस्ते सांगले रस्ते करता. हांव जावन स्वता जावन एक एकदां कंपनी वयता बाबा ते भूल जाता पाणी मार सोमतेच टँकर हाडून पाणी मारता क्लीन करता. वयल्यान सांगल्या बरोबर ते रोखडेच हें करता रिस्पॉन्ड जाता. ना जाल्यार हांव स्वता सुद्दां तांकां वचून मेळटा आनी मातशें कर म्हणटा क्लीन. आनी बाय चान्स केन्ना जाता ते सोडून ते मनीस दवरलेले आहा तेंची हेची क्लिनींग करपाची गाडी भोंवता डस्ट काडपाक डस्ट क्लिनिंगाची आनी सगळे अशे भशेन सद्या बरें चलता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर.